नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संवसारीक हवाई येरादारी उद्देगात भारताच्या विमान क्षेत्राची मुखेल भूमिका आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. तांणी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपात चालू आशिल्ल्या आंतरराष्ट्रीय हवाई येरादारी संघटनेच्या 81व्या वर्सुकी सर्वसाधारण सभेत उलोवप केलें. संवसारीक एरोस्पेस कार्यावळींनी भारत एक मुखेल शक्त म्हूण उदेता अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. संवसारीक विमान क्षेत्रात भारत फकत बाजारपेठ न्हय तर धोरण, फुडारपण, नवनिर्माण आनी समावेशक वाड हांचें प्रतीक आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. नितळ उर्जा, हरीत हायड्रोजन आनी जैव इंधन वाठारांत भारत आनी पॅराग्वेन आपले संबंद घटमूट करपाचें थारायलां. आयज नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पॅराग्वेचे राष्ट्राध्यक्ष सॅंटियागो पेना पॅलासिओस हांचे मदीं जाल्ल्या प्रतिनिधी पावंड्यावेल्या उलोवणी वेळार हो निर्णय घेतला. डिजिटल तंत्रगिन्यान, शेती, संरक्षण, रेल्वे, अंतरिक्ष आनी हेर क्षेत्रांत दोनूय देशांनी खूब संदी आसात. तशेंच आतंकवादाच्या आड भारत आनी पॅराग्वे एकवटीत आसात अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. ताच्या आदीं पॅराग्वेचे राष्ट्राध्यक्ष सॅंटियागो पेना पॅलासिओस आयज सकाळीं 3 दिसांच्या भारत भोंवडेर नवी दिल्लींत पावले. पॅलासिओस आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मदीं जाल्ल्या उलोवणींत भारताचे पॅराग्वे आनी दक्षिण अमेरिका वाठारा कडेन संपर्काचे नवे मार्ग उक्ते जातले असो विश्वास विदेश मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी उक्तायला. उपरांत पॅराग्वेचे राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांचे भेट घेतले. केंद्र सरकारान देशांत इलेक्ट्रीक प्रवासी गाडयो तयार करपाक चालना दिवपा खातीरच्या येवजणेची मार्गदर्शक तत्वां अधिसूचीत केल्यात. ही माहिती उद्देग मंत्री एच.डी. कुमारस्वामी हांणी आयज नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक दिली. मुखेल आंतरराष्ट्रीय कार ब्रँडांक आकर्शीत करपा खातीर भारतात $35,000 मोलाच्या इलेक्ट्रीक गाडयांचेर 15% इतलो उणो आयात कर आसा अशें तांणी सांगलें. देशांत इलेक्ट्रीक गाडयांत गुंतवणूक करपाक आनी तयार करपाक कंपनींनी मान्यताय दिल्या उपरांत हो लाव मेळटा अशें तांणी मुखार सांगलें. मान्यताय मेळिल्ल्या अर्जदारांक येवजणेच्या तरतुदी प्रमाण उण्यांत उणी $4,150 कोटी रुपयांची गुंतवणूक करची पडटली अशें कुमारस्वामी हांणी सांगलें. विकसीत भारताचे ध्येय साध्य करपा खातीर विकसीत शेती आनी समृद्ध शेतकार आसप गरजेचें अशें केंद्रीय कृशी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी स्पश्ट केलें. शेतकारांच्या जिणेचो दर्जो सुदारपा हेतान आयज बिहारात जाल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. सरकार दाळ, तेलबियांचे लागवडीक उर्बा दिता आनी शेतवडीक चड फायदेशीर करपाचो सरकाराचो हेत आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. तेलंगणा आयज आपलो स्थापणूक दीस मनयता. हे निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तेलंगणाच्या लोकांक परबी दिल्यात. भारताच्या कोळसो उत्पादन आनी निर्गतीत ह्या वर्सा स्थिर वाड जाल्या अशें कोळसो मंत्रालयान एका निवेदनात सांगलां. मे 2025 वर्सा देशांतले वट्ट कोळसो उत्पादन 86.24 मेट्रीक टन मेरेन पावले. मजगतीं 31 मे 2025 मेरेन कोळसो कंपनी कडेन आशिल्ल्या कोळशाच्या सांठ्यात 29.18% वाड जावन तो 122.69 मेट्रीक टन जाला, जो फाटल्या वर्साच्या काळात 94.98 मेट्रीक टन इतलो आसलो. रशिया आनी युक्रेन हांच्या प्रतिनिधी मंडळा मदीं शांतताय उलोवपाची दुसरी फेरी आयज इस्तंबुलात सुरू जातली. रशियाचे फुडारपण राष्ट्रपतीचो सहाय्यक व्लादिमीर मेडिन्स्की आनी उपविदेश मंत्री मिखायल गॅलुझिन हे करतात, जाल्यार युक्रेनाचे फुडारपण संरक्षण मंत्री रुस्तम उमारोव करतात. देशभरात 3,960 परस चड सक्रिय कोविड दुयेंती आसात अशी माहिती भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान दिल्या. मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण सगळ्यात चड 1,435 दुयेंती केरळात, जाल्यार महाराष्ट्रात 506 आनी दिल्लीत 483 सक्रिय दुयेंती आसात. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत ईशान्य भारतात घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. वायव्य भारतात आयतारा मेरेन जम्मू काश्मीर, लद्दाख, गिलगीट, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंदीगडात गडगड वारे आनी वीज पडपा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच केरळ, माहे आनी दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकात बेरेस्तरा मेरेन अशेंच हवामान आसतलें अशें हवामान खात्यान सांगलां. ऑस्ट्रेलियाचो ऑलरावंडर खेळगडो ग्लेन मॅक्सवेल हाणें आयज एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटींतल्यान निवृत्तीची घोशणा केल्या. आनी IPL T20 क्रिकेट सर्तीत अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी मैदानात फाल्यां जावपी निमाण्या खेळात पंजाब किंग्स रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळूर पंगडा आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.